पण आमचेच जेन्ना आमचे पाड घालूंक लागले म्हणटकूच ही बायलां अशीं भायर येयल्या नाल्यार ह्या बायलांक कित्याक गरज आसा भायर येवपाची एक तर केन्ना वोटींग मारपाक फुडें सरतली नाल्यार देवळान केन्ना उत्सव आहा तेन्ना ही भायर सरतली आज हांकां हांगा बसपाचें कारण कोण हे कोणें हाडले हेंचेर वेळ हो टायम हाडलो हेंचेर कोणें हो टायम कोणें तरी हाडलो कोण तरी दिल्लीकाराच्या हड्ड्यार सगळे मारूंक लागलो जाल्यार ही बाबडी वयतली खंय तेंच्यांनी चिंतलें की चल रस्त्यार तरी बसून कितें तरी पळोवया कितें जाता जाल्यार जावनी म्हणून आनी देवा कडेन गाणें घालपाक सोदतात आमी की देव ह्या देवी महालक्ष्मीच्या देवीन ह्या देवीनूच कितें तें पळोवपाची आज तुमकां त्या देवीचो उत्सव आसा आनी हांव देवाच्या कृपेन तिच्या आशिर्वादान हांव तिच्या पांया कडेन आज हांगा पावलें हांव तिका विचारूंक सोदतां बाये तुजी दर वर्सा जो पुजा करतालो तो खंय का तो तुका नाका म्हणून ताका तुवें धांवडयला तो तुका नाका म्हणून ताका हांगा येवंक दिवंक ना भलत्याच मनशाक तेणें दुसऱ्याच मनशाक तेणें हांगा पुजा करपाक दिलें जो वर्सान वर्स पुजा करतालो जो म्हणजे सगळें उत्तर पुजा बी जो करतालो तो तोच आसलेलो तो आज कित्याक हांगा ना तो आज हांगा देवीच्या मनान ना ही बसल्या देवीच्या मनान ना म्हणूनच ही सगळी भायर बसल्या आनी म्हणूनच ताका कापासतात जावंक ना हांगासर येवपाक म्हणून ताका कापासतात जावंक ना हांगा येवपाक नाजाल्यार तो येतलो आसलो लोक उत्सवान रावनासले येवन पांया पडपाक देवाक नाका तो देवाक नाका कारण कितें हे हांगासर जे हे चल्ला जो आतां 1700 खंय बारीक बारीक विला येवपाची आहा 17ची जेन्ना विला येता 200-250 फ्लॅटां येता हे कोणाचे हेचे आमचे चिखले पळयला दाबोली पळयला ते प्रभून कितें केलां ते सगळे लोक संडासाचें उदक पिता ही गत हांगाच जावपाची आहा इतलें अक्कल ना तुमकां तुमी कितें करता शिकलेले भोटे कशे तुमी आनी बायलांची चूल ही बायलांचो वटो तो म्हत्वाचो बायलांचो अधिकार किचनान रांदप घोवाक वाडप भुरग्यांक वाडप माय मावांक वाडप हो बायलेचो अधिकार ती किचनूच जर म्हारग सिलिंडर पळयला भाजी मार्केटान पळयला कितें कडधान्य पळयला कितें एक बरें त्या किचनान आमकां अपुरबायन हाडटले आनी त्या भुरग्यांक घालतले म्हणून आसा जाल्यार त्या बायलांकूच तुमी रस्त्यार घरा हीच बायलां तुमकां कपलाक लायतात तुमची आरती काडटात आनी ह्याच बायलांक तुमी अशे बसयतात आरती करतात तुमची तुमकां लागून फुगड्यो घालतात तुमकां लागून भोंवतात आनी बायलांक फक्त तुमकां इलेक्शना पुरता हांकां तूं म्हाजी आवय आनी तूं म्हाजी भयण अशें म्हणटा तुमी आनी मागीर असलें कितें हाडटा तेन्ना आवय दिसना भयणी दिसना माधवी पळयना आवय म्हणून काबार केली. Like, subscribe, and get notified.